आयच्या मिसाची ते सवा ह्या पर्यंत जल्मा दीस आचरण करतात. रोन डिसोजा सुरतकाल, आर्या डेसा वसाय, सियान डिसोजा गोवा, विडा नोरोना थाने, क्रिस डायस विलेपार्ले, लिली डिसोजा बेंगलोर, सवीना सल्डाना. अर्गामी सितात मेबल पिंटो वलेन्सिया, रॉयस्टन डिसोजा सुरतकाल, विन्सी जॉर्ज सियरार विरार टाउन, हिल्डा डिसोजा मुल्की, स्टेला फेर्नांडिस पेर्मुदे, सेवरिन डिसोजा आणि कुटुंब बोरिवली. मुरियेच्या मनाक अर्गामी सितात जॉय सँड्रा. पवित्र त्रिंदादीच्या मनाक अर्गामी सितात रोहन गोंजाल्वेस. बऱ्या भलायके पासत आनी खासगी इराद्या पासत मी सितात नॉयल फिलोमिना आणि प्रिसिल्ला विरार टाउन, हिल्डा डिसोजा मुल्की, ॲलिस आणि बेझिल रेगो आणि मेरी फेर्नांडिस, रॉबर्ट आणि जेसिंता फेर्नांडिस बेंगलोर, ग्रेगरी मिनेजेस वामंजुरू, ब्लोझम आणि केविन फेर्नांडिस दुबय, कुस्तास डिसोजा आणि कुटुंब हलियाल. सरिल्ल्या आमच्या मोगाच्या पासत आमी मागया. 7व्या वर्साचो उगडास देवादीन मॉरिस आणि फिलिप डिसोजा अंधेरी. 3ऱ्या वर्साचो उगडास देवादीन जॉन फेर्नांडिस नायनाड, देवादीन लुईस सिक्वेरा बेंगलोर, देवादीन चार्ल्स आणि एलियास फेर्नांडिस बाईंदूर, देवादीन इन्नास आणि क्रिस्टीन नाझरेत बाईंदूर, देवादीन केल्विन डिसोजा कुवैट, देवादीन लीना लोबो मुंबई, फ्रँकी डिसोजा आणि जीन मेंडोन्सा, फॅबियन फेर्नांडिस धारवाड, ॲलिस नाझरेत मुंबई. म्हयन्याचो उगडास देवादीन रेजिना फ्लोरिन सिक्वेरा UAE, वेरोनिका डिसोजा मँगलोर, थॉमस मोंतेरो मँगलोर, ग्रेसी डिसोजा सुळ्या, फेलिक्स पास्कल डिसोजा तन्नीर बावी, जेरोम मिनेजेस गडकोपर. पयल्या वर्साचो उगडास देवादीन तेरेजा आळवा. 2ऱ्या वर्साचो उगडास देवादीन स्टेला लोबो, देवादीन फ्रांसिस लोबो, जोयल वाज, मेरी आणि फ्रांसिस डिसोजा मुल्की. पयल्या वर्साचो उगडास देवादीन अपोलिन हेलेन डिसोजा मोडांकापो बोंटवळ, देवादीन अनिता कापो, देवादीन जॉन चकेरी. 3ऱ्या वर्साचो उगडास देवादीन आर्चिबाल्ड डिसोजा अंधेरी, देवादीन एडवर्ड डिसोजा बेंगलोर, देवादीन फादर JJ मार्टिस आणि देवादीन सिसिलिया दांतेस बेंगलोर. ह्या त्या सवा सांगता आमची खासगी त्या सवा आनी इराद्या पासोती आमी मागया. जेजू येता म्हजो जेजू येता आयच्या बलिदाना. जेजू येता म्हजो जेजू येता म्हाका दादोस करच्या. होसाना होसाना जय दाविदाच्या पुताक होसाना. होसाना होसाना जय दाविदाच्या पुताक होसाना. काळजा मोना आमची नितळ करूया, एकामेकाक बोगसून तयार जावूया. काळजा मोना आमची नितळ करूया, एकामेकाक बोगसून तयार जावूया. जेजू येता म्हजो जेजू येता आयच्या बलिदाना. जेजू येता म्हजो जेजू येता म्हाका दादोस करच्या.
होजाना होजाना जय दाविदाच्या पुताक होजाना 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 जय दाविदाच्या पुताक होजाना. देव बरो दीस दिवं तुमकां समेस्ता. भोव मोगाच्या पवित्र पुस्तकांत जेजूक परत्यान पळयल्लेंच ताचे शीस संतोसले. मानादेक बाप अनिल किरण फेर्नांडीसाक दैवी कुलोरेतीर मंदिरांत परतून पळोवन जायते जण संतोसल्यात. गेल्या ते एका वर्सा तावन जायत्या जाणांनी विचारलेलें आसा. फादर अनिल किरण फेर्नांडीस खंयसर आसात. दैवी कुलोरेतीर मंदिराक रेतीर दिवच्याक जोगतो व्यक्ती, देवान वेंचलेलो अभिशिक्त व्यक्ती म्हणून देखून जाय एका वर्सा भितर ते परतून हांगासर पाटी आयल्यात. एक वर्स तांणी विशेष रितीन अध्ययन केलां, ध्यान केलां, मागणें केलां, सडीत अनुभव चडला आनी हांगासर वडिलांनी तांकां ट्रान्सफर केलां आनी हांगासरच ते शाश्वत परमनंट हांगासर आसतले. देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवया. मानादेक बाप अनिल किरण फेर्नांडीसाक दैवी कुलोरेतीर मंदिराक आमकां फोव केल्ल्या खातीर व्हडा मोगान आनी व्हडा मानान ताका आमी आतां स्वागत करया. मानादेक बाप इवान गोम्स तांकां फूल दिवन स्वागत करतले. एक रेतीर बरी जाता, एक मिसाचें बलिदान वर्त्या तरान अर्था बरी जाता, जेतना अपुर्बायेचो ताळो आसलेली तसलीं गितां गायलेल्या वेळार आमकां देवान हो केला. मानादीक बाप बॅप्टिस्ट पायस SVD तांचो ताळो भांगराळो ताळो, भांगाराचो ताळो, भोव अपुर्बायेचो सुमधूर ताळो मंगळूरच्या जायत्या कोंकणी गितांच्या कवळ्यांनी तांणी गायलां. बॉम्बेचे आमचे दोनी SVD इगर्जीनी ते विगार बाप जाल्यात. व्हड अनुभोगाचे व्यक्ती देवान आमकां एक देणें जावन काणीक जावन दिलां. हे एक वर्स ते दैवी कुलोरेतीर मंदिरांत आसतले आनी आमकां समेस्तांक ताचो सुमधूर ताळो आयको मेळटलो. तांकांय व्हडा मोगान आनी घनान आमी स्वागत करता. मानादी बाप ऑल्विन पिंटो तांकां फूल दिवन स्वागत करतले. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसू. तुमचे सवे आसो. ख्रिस्तदय मोगाळ भावना आणि भयणीनो, आयच्या ह्या आयतरा आमकां मेळचो संदेश आमचो देव सोमी एक वर्तें दिर्वें जावन आसा. सुम्याक मेळोंक आमी आयल्या, देखून तसो सुमी आमकां कृपा दिता. तशी कृपा आमी मागया. एक घडीभर आमकां समी आयती करया. आमची मनां आनी काळजां त्या सुम्याक मेळच्याक, ताका आयकुच्याक, ताका अत्रेगान सेवच्याक आस. आमची पातकां आमी वळखुया. सुम्या लागचें, एकामेका लागचें भक्सने आमी मागया. संगता आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदुदार देवा आनी तुमकां बाबयनो मुसगुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तनात सारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत बगे सदां संकवार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनात करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूट कर, सोम्या काकूट कर. Krista kakutka, Krista kakutka, Somia kakutka, Somia kakutka. महिमा देवा कुसरी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी.
सर्वेच पोरा देवा सर्गींच्या राया सर्पोद्भेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाकांता सोमिया जेजू जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेळिये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्या बसला आमचे मागणे मानून घे की त्या पवित्रात्म्या सांगाते देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोस तू पवित्र एकलोस तू ईश्वर एकलोस तू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया. देवा तुजेर पातये दिल्यांक तूं सांबाळताय तुजे विनय कितेंच पवित्र न्हय कित्याकच मोल ना अदीक अदीक तुजी काकूळट आमकां दाखय आनी आतां सावन आमचें काळी सदां काळ बाळटल्या देण्यांचेर दवरच्याक सरतल्या वस्तूंचो ह्या जिवितांत फावो तो उपयोग करूंक तूं आमकां वाट दाखय आनी तेच वाटेन आमकां चलोवन व्हर. हे आमी मागता आमचे सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. रायांच्या पयल्या पुस्तकांतलें वचप. गिबियोनांत सरस्परू सलमांक रातीं एका सपनांत दिश्टी पडलो. देवान ताका सांगलें हांवें तुका कितें दिवंक जाय तें माग. सरस्परा म्हज्या देवा तुवें म्हाका तुज्या सेवकाक म्हज्या बापाय दाविदाचे सुवातेर राय केलाय पूण हांव आजून भुरगो आनी हांवें कितें करूंक जाय तें हांव नेना. तुवें विंचून काडले परचे मदें तुजो सेवक आसा. ही परसा इतली व्हड आसा की ती मेसूंक वाट आपोवंक जायना. तुजे परजेक नितीन चलोवंक आनी बऱ्या आनी वायटा मदलो फरक समजून घेवंक गरज आसलेली जणवाय तुज्या सेवकाक दी. ना तर येदे व्हड परजेक चलोवन व्हरूंक कोण सकत. सलमान केल्लें हें मागणें सरस्पराक मानवलें देखून देवान ताका जाप दिली तुवें तुजे पासत लांब आवक वा ग्रेस्काय वा तुज्या दुस्मनाचो जीव मागोवंक नाय. बगा न्याय निर्णय खातीर गरज आसा ती जणवाय मागली. इतलेंच तुवें मागलें देखून हांव तुवें मागलेलें तें दितालो. हांव तुका इतलें बुदवंतकायेन आनी जणवायन भरलेलें काळीज दितालो की तुका समासाम आसून कोणूच आसतलो ना आनी तुजे उपरांत कोणूच आसचो ना. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. तुझे उतर पाळचे म्हळ्यार म्हज्या दायजाचो वांटो असो हांवें निर्धार केला सर्वेस पोरा. तुज्या तोंडांत हांव येता ती नियमा म्हाका रुपया आनी भांगरा प्रात चड मोला दी. तुज्या उपादेसांचो सर्वेस पोरा हांव कितलो मोग करता. पूण तुज्या साकराक बसयल्या त्या परमाने तुज्या
तुझ्या मोगान म्हाका बुजय आनी धैर्य दी. कनवळायन म्हाका वागय आनी म्हजो जीव वाचतलो. कित्याक तुज्या धर्मशास्त्रांत आसा म्हजी दादोसकाय. तुझ्या उपदेशाचो सर्वेस्परा हांव कितलो मोग करता. तुझ्या उपदेशाचो सर्वेस्परा हांव कितलो मोग करता. सांत पावलोन रोमाघरां बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. ह्या शिवाय आपणाचो मोग करतल्यांक म्हणजे जांकां आपणे निश्चित केल्ल्या शेवटाक सरी जावन आपोवणें दिलां तांकां सर्व संगती देव तांच्या बऱ्याक पडसो करता म्हूण आमी जाणाव. जांकां विसून काडचे आदींच तो वळखून जाणा तांकां आपल्या पुताच्या सारक्याची जावंक ताणें निर्मेलां. अशें जायत्या भाव भावंडांच्या घरांत आपल्या पुतान मालगडो पूत जायजे म्हूण ताणें येवजिलें. ह्या पासत जांकां ताणें असलें येवजणेक निर्मेली तांकां ताणें आपयलीं. जांकां ताणें आपयलीं तांकां ताणें नितीवोन केली. जांकां ताणें नितीवोन केली तांकां ताणें आपले महिमेंत भागीदार केली. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस्पराक जय जय जय. सर्वेस्पराक जय. सदैव तूं बापा सर्गा संसाराच्या दनिया. कित्याक सर्गींच्या राजाचे घूड ल्हानांक तुवें उगडल्या. सर्वेस्पराक जय जय जय. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सामतेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसोम्या. त्यावेळी जेजू जम्या लागीं म्हणालो, सर्गींचे राज म्हळ्यार शेतान पोवन दवरल्या एका दिरव्या बरी. कोण एकल्याक तें मेळटा आनी तो परत्यान तें लिपयता. उपरांत संतोशान वचोन तें आपलें आस्त बदीक सगळें विकता आनी तें शेत मोलाक घेता. सर्गींचे राज म्हळ्यार बरी मोतयां सोदून वेतल्या एका सावकारा बरी. चड मोलाचें एक मोती ताका मेळटाच तो वेता आनी आपणाचें आस्त बदीक सगळें विकून तें मोती तो मोलाक घेता. परत्यान सर्गींचें राज एका झाळा बरी. तें दर्यांत उडयताच सर जिन्साची मासली तातूंत सांपडटा. जाळ भरल्या उपरांत ते वडतात आनी वेळेर बसून मासली विंचतात. बरी मासली भाटयांनी भरतात आनी नाकारी भायर उडयतात. ते परी घडतलें संवसाराच्या अंत काळार. देवदूत वेतले आनी खोट्यांक बऱ्यातान वेगळे करून उज्याच्या आगठ्यांत उडयतले. थंय जातलो विळाप आनी धांत किर्लोवणी. हें सगळें तुमकां समजलें मू विचारलें जेजून. वय जाप दिली तांणी. तो तांकां म्हणालो, तशें म्हळ्यार सर्गींच्या राज्या विशांत शिकोवन घेतलो हर एक धर्मशास्त्री एक घर धन्या बरी जो आपल्या भंडारांतलें नवें आनी पोरणें भायर हाडता. देवाचें उतर हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्त थंय भोव मोगाचें न्हू. कशीं आसा तुमी सगळीं? कोरोना वायरस कर्ग कशें आसा? दोळ्यांक दिसना तें कोरोना वायरस, पूण ताणें आमचेर कितलो प्रभाव घाला. दोळ्यांक दिसनातलें एक ल्हानशें वायरस आमकां लगाड काडूंक शकता. सगळ्या मनशा कुळाकच नाश करूंक तें शकता. सबार वर्सां पयलीं असलें कर्ग संवसारार आयलां, मात न्ही सबार आयल्यान
तसले एका खरगा वेळार एक व्यक्ती निराश जालो देदेस्पोर जालो तो गेलो एका भाग्यवंत मनशा लागीं आनी भाग्यवंत मनशा लागीं तो सवाल करी लागलो मनशाचें मोल कितें मनशा जिवाचें मोल कितें म्हज्या जिविताचें मोल कितें अशें तो विचारता आसतना तो भाग्यवंत मनीस ताजे लागीं आसलो एक परजळीक फातर काडटा आनी त्या व्यक्तीच्या हातान दिता आनी म्हणटा तूं म्हाका ह्या फातराचें मोल सांग आनी हांव तुका जिवाचें मोल मनशाचें मोल सांगता तितल्यार तो म्हणालो म्हाका कळीत ना तर भाग्यवंत मनीस म्हणालो तूं वच आनी विविध व्यक्ती लागीं तो फातर दाखय आनी ताचें मोल विचार आनी उपरांत पाटये हांव तुका तुज्या जिवाचें मोल सांगता देखून तो व्यक्ती भायर सावन गेलो वाटेर वेता आसतना एकलो रद्दी विकतालो मेळ्ळो रद्दी म्हळ्यार गुजरी म्हणटात पळय पोरणे वस्तू विकतालो व्यक्ती मेळ्ळो ताका ताणें हो फातर दाखयल्लोच ताका तो फातर पळोवन बरें लागलें जाल्यार तो म्हणालो ह्या रद्दीक हांवें विकल्यार चड पयशे म्हाका मेळचे ना ताका हांव 100 रुपया मोल बांदता म्हणालो तितल्यार तो व्यक्ती तो फातर घेवन आनी एका व्यक्ती लागीं गेलो तो एक व्यापारिस्त कोणाकी रीण दितालो वस्तू काण घेवन देखून त्या व्यक्तीन ह्या फातराक पळोवन जालें ह्या फातराक कांय चड मोल आसचें ना जाय जाल्यार हांव तुका 1000 रुपया वसणें दितां रीण दितां तितल्यार तो फातर काण घेवन हो व्यक्ती आनी एका भांगाराच्या सोनारा लागीं गेलो भांगाराचो सोनार तो फातर पळयतच तो म्हणालो हो फातर एका वज्रा बरें दिसता जाल्यार हाका चड मोल दिवंक म्हाका जायना हांव एक 10,000 रुपया जाल्यार दितां तितल्यार तो व्यक्ती म्हणालो हांव हो फातर तुका दिना भाग्यवंत मनशाचो हांव फाटीं व्हरतां फाटीं व्हरून गेलो उपरांत ताणें एका वज्राच्या व्यापारिस्ताक दाखयलो आनी वज्राच्या व्यापारिस्तान परिशकन पळयत आसतना तो म्हणालो एक नीज वज्र तुका हांव 1,00,000 रुपया दितां तें वज्र म्हाका दी ताचें की चड दिवंक म्हज्या लागीं ना तितल्यार तो व्यक्ती म्हणालो हांव तें तुका दिना केवळ ताचें मोल म्हाका कळीत जाय जें आसलें तितल्यार तें काणयोन एक पुरातन वस्तू मोलादीक वस्तू मोलादीक दिरवी पंचयतल्या व्यक्ती लागीं गेल्ल्या वेळार ताका ताणें दाखयलें तो व्यक्ती ताची तपासणी करता ताज्या नावार्दीक तज्ञ करना ताची तज्ञ करून पळयत आसतना तें एक पुरातन वज्र ताका भोव अदीक मोल आसा म्हूण जाणा जावन तो व्यक्तीक हें हाडून आयिल्ल्या व्यक्तीक म्हणटा ह्या वर्त्या वज्राक हांव म्हजे लागीं आसलें 1 करोड रुपया जाय जाल्यार दिवंक हांव तयार आसा ताचे की चड ताका मोल आसा पूण म्हजे लागीं ना 1 करोड हांव दितां तें म्हाका दी पूण तो व्यक्ती ताका दिना तो वज्र घेवन तो भाग्यवंत मनशा लागीं फाटीं वेता आनी घडलेली सगळी संगत त्या भाग्यवंत मनशाक सांगल्या वेळार तो भाग्यवंत मनीस म्हणटा आतां तुका सांगता तुज्या जिवाचें मोल ब्युटी लायज इन द आय ऑफ द बिहोल्ड द ब्युटी लायज इन द आय ऑफ द बिहोल्ड कोण तुजो मोग करता तांचे कडेन तुजी सोबाय विचार तांकां तुजी वर्ती सोबाय कितें म्हूण तांकां कळीत आसता तुजें मोल कितें म्हूण जाणा जायचें जाल्यार कोण तुका नीज तरान मोल बांदता तांचे कडेन विचार आनी तुजें मोल खंडी जावन ते तुका सांगूंक शकतले कोणा कडेन विचारल्यार तांकां आसले अभिप्राय मात्र तुका दितले तुजें नीज मोल जाणा आसल्याक मात्र तुजें मोल कळीत आसतलें ओन्ली वन हू वॅल्यूज यू कॅन रियली नो युअर वर्थ युअर वॅल्यू मोगाचें न्हू आमचें नीज मोल आमचें नीज मौल्य आमचें नीज ग्रेसकाय आमचें नीज ती संपत्ती कितें आयच्या वांजेलांत आमकां वाचूंक मेळटा मातेवाच्या वांजेलांत 13व्या वसरांत 40 आनी 4 वळीर स्वामी जेजू एक अपुर्बायेची वापार आमकां सांगता 3 वापारी तो पटापट सांगता ही पयली वापार अशी जावन आसा या आयका तुमी मातेवाच्या वांजेलांत 13व्या वसरांत 40 आनी 4 वळीर मॅथ्यू चॅप्टर 13 वर्स 44 सर्गींचे रास म्हळ्यार शेतान पूर्ण दवरल्या एक दिरव्या बरी कोणाक एकल्याक तें मेळटा आनी तो परत्यान तें लिपयता उपरांत संतोशान वचून तो आपलें आस्त बदीक सगळें विकता आनी तें शेत मोलाक घेता मोगाचें न्हू देव म्हजो मोग करता देव तुजो मोग करता देवाक म्हजें तुजें मोल कळीत आसा देखून एका वापारी मुखांत जेजू म्हणटा दिरवें सोदून वेतल्या एका सावकारा बरी एका ग्रेस्त मनशा बरी एक मोलादीक दिरवें ताका मेळ्ळें तक्षण ताणें तें पोवन दवरलें आनी उपरांत आपणाचें आसलें सगळें विकून तें ताणें मोलाक घेतलें आतां मोगाचें न्हू देव दिरवें सोदून वेता आनी ताका तें दिरवें मेळटा मोगाचें न्हू आमकां दिरवें म्हळ्यार कितें आमकां भांगार रुपें वज्रां मोतयां माणकां ह्या संवसाराचो जागो आनी ह्या संवसाराची ग्रेस्त वस्तू पूण देवाक मोगाचें न्हू हे ग्रेस्त काय कितेंच न्ही
हागाय प्रवादीच्या बुकांत आमी वाचता दुसऱ्या अवसरांत 8व्या वळी सर्वेस्पर देव म्हणटा भांगार म्हजें रुपें म्हजें. मगाचे न्हू ह्या दिसांनी तरणाटे सगळे गुगलाचेर सर्च करतात, सोदना करतात. म्हाका एक सोदना करया म्हण म्हाका बगलें. अधिक चड भांगार खंय आसा की म्हण सोदना करता आसतना आकाशात नखेत्रां आसात पळय, त्या नखेत्रां पैकी एक नखेत्र खंय, सगळे नखेत्रच वज्र खंय. आमी वज्राक जायते मोल बांदता न्ही, आनी हे नखेत्र कितलें व्हड आसा म्हणून हांवें थंयसर सोदना करतना भुंयच्या की ह्या भुमीच्या की 100 वांट्यांनी व्हड आसा खंय. म्हणजे लागभग 1 लाख आमच्या भुंय 1 लाख असलेच भुमी सांगाता घाल्यार ते एक नखेत्र जायना. ताचें कितें व्हड, तें व्हडलें नखेत्र केवल वज्र जावन आसा, आनी तसलेंच आनी एक नखेत्र भांगार जावन आसा. देखून ह्या सृश्टेंत असलें सगळें भांगार रुपें दिरवें आस्त बदी कोणाचें. आयका तुमी हागाय प्रवादीच्या बुकान दुसऱ्या अवसरांत 8व्या वळीर हागाय चॅप्टर 2 वर्स 8 सर्वेस्पर देव म्हणटा भांगार म्हजें रुपें म्हजें. रुपें म्हजें भांगार म्हजें उलयता तो दरबाराचो सर्वेस्पर. तसलो सर्वेस्पर देव तितलो ग्रेस्त आनी अधिक व्हरतो देव म्हाका आनी तुका म्हणटा तुमी म्हजें दिरवें. देखून दिरवें कितें जावन आसा, दिरवें जावन आसा म्हाका इस्रायल. येदोळ पर्यंत ही वपार आयकत आसतना वाचता आसतना नियाळ करता आसतना तुमी चिंतला जावं करो आमी क्रिस्तांव, आमी देवाचे भक्त, आमी तें दिरवें देवाचें राज ह्या पवित्र पुस्तकांत आसचें देवाची उतरां सोदून आमी वेचीं आनी दिरव्या बरी आपणावची म्हणून. आज आनी एका रितीन तुमी हाचो नियाळ करा. देव म्हाका तुका सोदून येता आनी म्हाका तुका ताची दिरवें म्हूण तो लेखता. निर्गमान बुकांत 19व्या अवसरांत 5व्या वळीर सर्वेस्पर देव कोणाक दिरवें म्हण लेखता, कोणाक आपणाचें आस्तबदीक म्हण लेखता, कोणाक आपणाचें मोलादीक वस्त म्हण लेखता. आयका तुमी एक्सोडस 19:5. देखून आतां तुमी म्हजो ताळो आयकशात जाल्यार आनी म्हजो सोर्लो पाळशात जाल्यार तुमी सोर लोकां मदें म्हजी आस्त जातल्यात. आस्त जातल्यात मोगाचें न्हू. इस्रायल म्हळ्यार देवाची आस्त, देवाचें दिरवें, देवाची माणकां, देवाची वज्रां, देवाची मोलादीक वस्तू हांव आनी तूं जावन आसा. किर्तनाच्या बुकांत 130 आनी 5 वर्सांत 4थ्या वळीर परतून देवाचें उतर म्हणटा देवाचें दिरवें कितें पळया, देवाचें आस्तबदी कितें म्हण आयका. साम 135 वर्स 4. आपणा खातीर सर्वेस्परान जाकोबाक विंचून काडलो, इस्रायलाक आपलीच आस्त जावंक ताणें निर्मिली. मोगाचें न्हू देवाची आस्त आमी इस्रायल, एल म्हळ्यार देव, इस्रा म्हळ्यार परजा, देवाची भुरगीं देवाची आस्त. आनी ही आस्त ह्या संवसारांत लिपोवन दवरल्या, म्हज्या तुज्या कुडीन ती लिपोवन दवरल्या. भायल्यान मोगाचें न्हू दिसना. हांव आनी तूं देवाचीं भुरगीं आमच्या आत्म्यान, आनी हो आत्मो देवाचो जीव म्हजे थंय तुजे थंय कुडींत आसा. खंयचें एक घर भायल्यान पळयल्या तक्षण घरा भितर आसलीं मनशां कशीं आसात म्हूण आमकां सांगूंक जायना. भितर आसलीं मनशां ल्हान आसतात, दिशीन दिशीन वेतात. भायलें घर पळोवन भितर आसलीं मनशां कशीं आसात म्हूण सांगूंक जायना. त्याच रितीन मोगाचें भायली कूड आमची पळोवन आमच्या कुडी भितर आसलो तो आत्मो देवाचो जीव कसो म्हणून आमकां सांगूंक जायना. पूण देव तें जाणा मोगाचें ताचें मौल्य, ताचें मोल देव जाणा. कितले वर्ते हांव आनी तूं देखून म्हणटा देव दिरवें सोदून आयलो. देवाचीं भुरगीं मोगाचें देवाचें वर्ते दिरवें ह्या संवसारांत मनशां मदें तें आसा. इस्रायल मनशा कुळा मदें आसा, देवाचीं भुरगीं ह्या कुडींत आसात. देव ताची सतना करता, तो आपलें सगळें तो विकता. म्हणजे देवपण बगलें दवरून मनीस जाता. समी जेजू क्रिस्त कुर्सार मरोन वर्तें मोल दिवन ताणें म्हाका तुका विकतें घेतलां. कोरिंथकारां बरयलें पयलें पत्र 6 बोड 1 Corinthians chapter 6 verse 20 म्हणटा देवान वर्तें मोल दिवन म्हाका तुका विकतें घेतलां. आनी आतां मंदरसून जेजू दुसरी वपार सांगता. सर्गेचें रास म्हळ्यार बरीं मोतयां सोदून वेचल्या एक सावकारा बरी. मोगाचें न्हू जेजू पटापट 3 वपारी सांगता. सर्गींचें राज म्हळ्यार दिरवी सोदून वेच्या त्या सावकारा बरी, आनी मोतयां सोदून वेतल्या सावकारा बरी, आनी एका मासलीत आगोंग उडयल्या त्या जाळा बरी. मोती भोव परजळीक मोती परजळटा न्ही, मोतयाक विशेश मोल आसा. देव मोगाचें न्हू जेन्ना म्हाका तुका तो विंचता, हांव आनी तें तूं स्विकार करता, आमी एका मोतया बरी परजळटा. देखून मातेवाच्या वांजेला सुरवेर जेजू थंयसर म्हणटा तुमी जावन आसात पृथ्वेचें मीठ, तुमी जावन आसा संवसाराचो उजवाड. हांवें आनी तुवें ह्या संवसारांत उजवाड जायचें, पृथ्वेचें मीठ जायचें, आनी एका मोतया बरी परजळा जाय. कशें हांवें आनी तुवें मोतया बरी परजळयत. मोगाचें न्हू
मोती खंय मेळटा आमकां मोती गुंड दर्यान मेळटा एक नावार्थीक बरयणार म्हणटा भांगार मेळत जाल्यार गुंड मातयेन कोणी जंय मोतयां मेळत जाल्यार गुंड दर्यांत उडा जंय गुंड दर्यांत खुबे आसतात दर्या तडेरी खुबे आसतात पूण गुंड दर्यांत आसल्या खुब्याक त्या दर्याच्या उदकाचे सर जडाय ती सोसून व्हरच्या खातीर ताचें खुब्याचें बायलें तें कितें म्हणटा तें कावर बारीक घट्ट आसता आनी ताच्या भितर आसलो कुबो ताका आमी म्हणटा ऑयस्टर म्हण ऑयस्टर हो कुबो जर तर कितेंय खाता आसतना तातूंत रेंव ताच्या तोंडा भितर रिगली ताच्या पोटाक गेली ती रेंव ताका एलर्जी जाता या ताका दुखयता आसतना ताचें तें रगत येता तें रगत घेटो जावन सवकास त्या रेंवेच्या भोंवतणी तें घेटो जाल्लें वाडटा आसतना एक आपुरब्याची एक पल जावन मोती जावन रुपीत जाता म्हणून मोगाच्यानो जाणारी आमकां सांगतात गुंड दर्यांत मोगाच्यानो संवसारांत देवाचीं भुरगीं मोतया बरीं जातात केदाळा तीं जातात कश्ट संकश्ट दगदणी आनी सर तरांचे विरोधपण तांणी अनुभव केल्ल्या वेळार देखून म्हाका तुका आपोवणें मेळ्ळां ह्या संवसारांत देवाच्या मिस्ती कुडीचे सांदे जावंक पवित्र सभा म्हळ्यार देवाच्या जेजूच्या मिस्ती कुडीचे सांदे जेजूच्या मिस्ती कुडीचे सांदे आमी केदाळ जाता जेजून कशे कश्ट दग्ध सोंसले हांवें तुवें आमच्या जिवितांत आमकां मेळचे ते कश्ट दग्ध व्हडा मोगान आमी स्विकार करून जेजूच्या कुर्साच्या कश्टांत भागीदार जाल्ल्या वेळार आमी मोगाच्यानो मोतया बरीं परजळटना 1 Peter chapter 2 verse 21 तुमकां आपोवणें मेळ्ळां येस खातीर म्हणजे कश्ट सोंसचे खातीर तुमचे पासत पयलीं क्रिस्तान कश्ट सोंसल्यात ताच्या मेटांनी तुमी चलच्याक ताणेंच तुमकां देख दिल्या मोगाच्यानो आमकां देवान विंचलां जाल्यार कश्ट सोंसच्या खातीर कश्ट सोंसल्या वरवीं हांव आनी तूं एक मोती जावन आमी परिवर्तीत जाता रुपांतर जाता नवे व्यक्ती आमी जाता जेजू कुर्साचें मरण सोंसून तो रुपांतर जालो पुनर्जीवन जालो आज आजच्या कोरोना व्हायरस खरगा मुखांतर मोगाच्यानो देव म्हाका तुका एका मोत्या बरें परजळ अशें करता कशें तें करता आमी पळयता सांत भक्त मार्तीर विशेष कश्ट संकश्ट दगदणी बघून मोतया बरी मोगाच्यानो परजळ्ळ्या कोरोना व्हायरस कर्ग आमी आयकल्ल्या प्रमाणे चायनाच्या वुहान तावन सगळ्या संवसाराक विस्तारले आमी म्हणटा वुहान त्या प्रांताच्या लागसारच आसल्या प्रांत्यांत आमचो येसुडीचो पयलो मिशनरी सांत जोसेफ फेर्नांडमेट्स इटलीचो गेल्लो थंयसर वचून ताणें सुवार्ता परगट केली पार लोकांक ताणें क्रिस्तांव केल्लें जावन आसा त्या वेळार थंयसर एक टायफस म्हणलो एक ताप उदेलो आतां कोरोना व्हायरस कर्गा बरी आसलो 100 वर्सां आदीं आनी त्या कर्गा वेळार तो वगच बसनासतना सुवार्ता परगट केली पिडेस्तांची सेवा केली पिडेस्तां सांगता तो जियेलो देखून त्या टायफस तापा वरवींच तो मेलो 1909 इसवेन पळय सांत ताच्या जिवितांत तसलें कर्ग येत आसतना वगत बसोना ताची सुवार्ता ताणें परगट केली आनी त्या सुवार्ते खातीर ताणें जीव दिलो आनी आज एका मोतया बरी ताचें जिवीत परजळटा आनी देवा मुखार तो परजळन आसा आमचे येसुडीचे मार्तीर आसात 4 जाण स्टॅनिस्लावस ग्रिगरी एलोयशियस आनी लुईस हे 4 मार्तीर पोलंडाचे 1940 इसवेन दुसऱ्या जागतीक महाझुजा वेळार वर्ते कश्ट दोगदणी सोसून थंयसर पोलंडांत मार्तीर मेले मार्तीरपणांत ही मोगाच्यानो आमचे नीज मोल परजळाक उजवाडाक येता देखून जसं एक मोती एका ऑयस्टर एका कुब्याच्या भितर कश्ट संकश्टाद्वारे रुपीत जाता की आमच्या जिवितांत कश्ट संकश्ट येता आसतना आमी ते सोसून जेजूचे पाटलावदार जेजूचे शिस जावन जेजूच्या आमोलीक रक्तान धुवन नितळ जाल्ल्या वेळार आमी मोलादीक मोतया बरी आमी परजळटा आनी आतां मुंदरसून जेजू तिसरी वपार सांगता सर्गींचे राज म्हळ्यार एक जाळ उडयल्ल्या बरी इंग्लिशांत त्या जाळाक ड्रॅगनेट म्हणा आमच्या गांवांत आमी म्हणटा रामपोणी उडयता ती रामपोणी उडयता आसतना ती उडयल्ली व्हडली जावन एक सर्कल जावन एक रावंड जावन मात उदकांत पडटा तळ्यांत
या न्हंयत या दर्यांत पडटा आनी ती पडटा आसतना त्या जाग्यार आसले सगळे अरावंड ती जेन्ना तो पागी वडटा ताजो नाडो वडटा सगळें जाल पाडिता आनी थंयसर आसली सगळी मासली सांपडटा. आमी पवित्र सभेक कॅथोलीक पवित्र सभा आमी म्हणटा. कॅथोलिकोस म्हणजे ग्रीक शब्द म्हणजे सार्वत्रीक सगळ्यांक आटापता, इन्क्लुजीव ऑफ ऑल, सगळ्या मनशा कुळाक मोगाच्यान देव आपणाची भुरगीं जावंक, मोतयां जावंक, दिरवें जावंक, ह्या संवसाराचो उजवाड जावंक, परजळ जावंक देव आपण दिता आनी आपणासर सी तो व्हरता आपयता. मोगाच्यान देवान आमकां आपोवचें 6 जाणांक चिंतचें आसा, आमी देवाक सोदून वेचें म्हणून. जुवांच्या वांजेलान 6व्या अवसरान 4:30 वळीर समिया जेजून स्पश्ट केला, बापान वडल्या करीत कोणूच पोतासर सी येवंक शकना. देवान दिजे आपोवणें, देव म्हाका सोदून येता, हांवें देवा सोदून वेचें न्ही. देवान म्हाका सोदलां, देवान म्हाका विंचलां, आतां हांवें तें जाणा जावचें. एका जाळांत सांपडलेल्या बरी आमकां सगळां देव ताज्या मोगाच्या जाळान, ताज्या दैवीक काकुतीच्या जाळान, ताज्या दैवीक येवजणेच्या जाळान तो आमकां व्हरता. व्हडल्या उपरांत थंयसर निमाण दिसा आंज बडवे त्या मासलेची तपासणी करतली. बरी मासली देवाच्या राजान, सर्गीच्या राजान, सासणाच्या जिविताक, बरी नातली मासली, नाकारी मासली भायर उडयतले. आमी याजाक उलोवन आसतना एक याजाक म्हणालो ते भायर उडयतले म्हळ्यार पाटी परतून दर्या उडयतात. पळय जावंक बरो, कित्याक ती मासली नाकारी जाल्यार त्या मासले परतून दिरवें जावंक, मोती जावंक, या पृथ्वेचें मीठ जावंक, उजवाड जावंक आनी एक अवकाश. जर तर संपूर्ण तरां निराकशिता तांकां सासणाच्या उज्यांत उडयतले आनी थंयसर जातालो विळाप आनी दांत किर्लोवणी. केदाळ आमी दांत किर्लिता रागार जाल्ल्या वेळार. मोगाचे न्हू कोरोना व्हायरस कर्ग आयिल्ल्या वेळार थोड्यांनी देवाक इन्कार केल्लें आसा. देवा सागी देव ना, देवाक इन्कार केल्लें जावन आसा. हो एक अवकाश मोगाचे न्हू ह्या वेळार आपलें आसलें दोरबळ्या धाकट्या दाखी वाचूंक येवंक, हेरांची सेवा करूंक, सुवार्ता परगट करूंक, हेरांक भावार्थ पातयेणी विस्वास दिवंक आनी आपणाचो भावार्थ घट करून घेवंक. मोगाचे न्हू असले देवाचें आपूण इन्कार करून देवा विरोधूच दांत किर्लितले आनी विळाप करतले आसात. देवाक संपूर्ण तरां नेगार करतले आसात. तांच्या खातीर मागो मोगाचे न्हू आमकां एक व्हरतो अवकाश. देखून कर्नाटका कॅरिस्मॅटीक संचालनान ह्या दिसांनी 2 दीस आमकां मागण्यांत रावोवंक आमकां उलो दिल्लो जावन आसा. दैवीक लोरायतीन मंदिरांत आमी हर एका दिसा दनपारां 12 वरांतान 1 वरा पर्यंत बोपय सक्रामेंताचें आराधन करून मोगाचे न्हू सगळ्या मनशां खातीर मागता. आमकां हर एकल्यांक तो एक आमकां अवकाश. मुंदरसून जेजू ह्या वपारी उपरांत एक अपुरबायेचें सवाल लोकांक तो विचारता. हें सगळें तुमकां समजलें मू? विसरलें जेजू न्हू वय जाप दिली ताणी. वय आमकां समजलें म्हण तांणी जाप दिली. आतां जेजू तें बरें करून विवर्शिता. कितें विवर्शिता? नवें आनी पोरणें भायर हाडटा भांडारांतलें. मोगाच्यान तक्षण आमकां उडास येता पोरनो तेस्तामेंत आनी नवो तेस्तामेंत. पोरनें तेस्तामेंत रद्द करून जेजू येवना. जेजून स्पश्ट केलां तो पूर्ण करून संपूर्ण करूंक आयला. मात न्ही देवा बापाच्या कोपांत आसलो देवाची ती संपूर्ण समजणी ताणें मनशा कुळाक ती दिली. आनी आतां आमी पोरण्या तेस्तामेंतांतले ते कायदे, नियमां, उपादेश आनी समिया जेजू क्रिस्ताची सुवार्ता सांगाता घालून मोगाच्यान आमी समजून घेजय. देखून जावं पुरो कोरोना व्हायरस कर्गा वेळार मोगाच्यान आमकां इगर्जी वचोंक जायना. पूण आमच्या घरांतच आमी पवित्र पुस्तक वाचयेत, बऱ्यांतले बरें सर्मां आयकवेत, ह्या पळोवयेत आनी ह्या द्वारी मोगाच्यान आमी चड आनी चड देवाची ती जाणवाई आमची करून घेवयेत. जेजूच्या शिसांनी पोरण्या तेस्तामेंतांतलें आनी समिया जेजून दिल्ली ती शिकोवण सांगाता घालून बरी करून वळायली, बरी करून ती विणली, बरी करून ती समजून घेतली. देखून हेब्रेकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 1 अवसरांत 1 वडीत तावन आमी वाचता, वेळा काळा बरी सर्वेस्पर देव आपल्या प्रवाद्या मुखांत उलयलो आनी शेवटच्या काळार आपल्या एकल्या सुपुता मुखांत उलयलो. पळया मोगाचे न्हू ही दोनी पोरणी आनी नवी शिकोवण सगळी ती सांगाता घालतात. पोरण्या तेस्तामेंतांत देवाचो क्रोध, देवाचो राग, देवाची शिक्षा आमी अनुभव केली, तर नव्या तेस्तामेंतांत देवाची दया, देवाचो मोग, देवाची काकूत आमी पळयता. पोरण्या तेस्तामेंतांत मनजतीचो सॅक्रिफीस भेटोवन पातकाचें फारीकपण जोडचें जाल्यार नव्या तेस्तामेंतांत स्वामी जेजू क्रिस्त आमच्या खातीर कुर्सार मेला. आमकां एक दिर्वें कर्ण आपणावच्या खातीर तो कुर्सार मेला. मोगाच्यान ही जाणवाय म्हाका तुका येसय. देखून पोरण्या तेस्तामेंतांत आमकां एक बरो एक धाकलो आसा. सालमांव रायाक गिबियोनांत सर्वेस्पर देव दिश्टी पडटा. रायांच्या पयल्या बुकांत 3 अवसरांत 5 वळीर आनी सर्वेस्पर देव ताका विचारता, तुका कितें जाय तें विचार, हांव तुका दितलो. देवाचें दर्शन ताका जालें. कित्याक दावीद राय केदाळय देवाच्या हाजरपणांत आसतलो. आपल्या पुताक सालमांवाक ताणें शिकयलें देवाच्या हाजरपणांत रावो. देखून देवाचें दर्शन जालें आनी पूण मोगाच्यान आतां ताची परिक्षा जाता. देव ताका विचारता, कितें तुका जाय विचार.
आनी सालमांव दावीद राया धांवन ताच्या आपल्या बापाय तावन प्रेरीत जाल्लो देखून तो म्हणटा देवा म्हाका जाणवाय जाय संवसारीक ग्रेस्त काय नाका तुजी जाणवाय जाय देखून देव ताका कितें म्हणटा हांव तुका जाणवाय दितलो मात न्ही ताच्या संगा तो सर संगती हांव दितलो म्हाका जेजून म्हाका तुका उगडापें गेल्लें सत सदां तुमी देवा बापाची खुशी आनी ताचें राज हे सर संगती देव तुमकां वदक सून दितलो जर तर म्हाका आमी देवा बापाचो मोग केलो देवा बापाची खुशी आमच्या जिवितांत केली देव आमकां सर संगती वदक सून दितलो तो आमकां सांडिना देव आमकां सोण घालिना ह्या कोरोना व्हायरसा करगा वेळार मोगाच्यानो आमकां कसलेच रितीची भिरांत ना कसलेंच आपाय आमच्या तांबासरशी येवंक तो सोडिना जर तर पिडा शिडा आयली जाल्यार मोगाच्यानो कितलेशे जाणांनी ह्या दिसांनी साक्ष दिला दैवीक रितीन मंदिराचें मिसाचें बलिदान पळोवन मागणें केल्ल्या वरवीं आराधनांत वांटेले जाल्ल्या वेळार पवित्र पुस्तक वाचून देवाच्या हाजरपणांत जियेल्ल्या वरवीं तांकां कितलेशे जिवितांत अजापां वेजमितां जाल्यान कोरोना व्हायरस ती पिडा आयिल्ली समेत गुण जावन बरी आपुरब्याची जिवीत जिवन आसात जिवितांत कितलीं अजापां वेजमितां ह्या दिसांनी ती अनुभव करनासात देखून मोगाचें न्हू आमी देवाच्या हाजरपणांत जियेसी देखून सर्वेस्पर देव सालमांव रायाक म्हणटा 3ऱ्या अवसरांत 14व्या वळीर जसे दावीद तुजो बापूय राय म्हज्या वाटेन चल्लो म्हजी नियमां आनी म्हजी आदेश ताणें पाळले त्याच परीन तूं पाळशी जाल्यार हांव तुका लांब आवक दिवन दोशी करतलो संवसारीक ग्रेस्त काय खंडी जावन मेळटली मात न्ही लांब आवक म्हाका लांब आवक पवित्र पुस्तकांत म्हळ्यार सासनीक जिवीत लांब आवक म्हळ्यार अंतनांतलें जिवीत सासनाचें जिवीत देवा सांगता सरगार म्हाका ही जाणवाय हांवें आनी तुवें जोडगे जायी देखून आयचें दुसरें वाचपान साम पावला मुखांत देवाचें उतर म्हणटा रोमाकारां बरयलें पत्र 8 वर्सवर 20 आनी 8 वडीर तावन रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 28 जाचो देवान मोग केला आनी जो कोण देवाचो मोग करता ताका तांच्या जिवितांत सर संगती देव तांच्या बऱ्या पडाशें करतलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया वय मोगाच्यानो देवान आमचो मोग केला ही जाणवाय म्हाका तुका समजत जाय देखून आमी देवाचो मोग करीत पयलें देवान म्हजो तुजो मोग केला आनी हो समजल्ल्या वेळार आमच्या जिवितांत सर संगती आमच्या बऱ्याक पडाशें देव करता आनी देवाक आमच्या जिवितांत ती वरती येवजण आसा त्या येवजणेक होन तो पावयता तर मोगाच्यानो ह्या कोरोना व्हायरस करगा वेळार आमी निराश जावचे नाका देदस्पर जावचे नाका ताच्या बदला देवाच्या उतरान सांगिल्ल्या बरी बरो होम तुमच्या मापाक संतोशान आमी बरया देव आमचो मोग करता देवाचें दिरवें आमी देवाची मती आमी देवाच्या मोगाची आमी देव आमकां ससनाचें जिवीत जिवंक आशेता तें आमी आपणावया आनी देवाच्या राजाचे सांदे जावन खरें इस्रायल जावन देवाची परजा देवाचीं भुरगीं जावन पवित्र सभेचे खरें सांदे जावन जेजूच्या मिस्ती कुडीचे सांदे जावन जियोंक आमी फुडें सरया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन विरोवनो आमच्या बावडताची उसारणी आमी करया सतमंता देवाक सर्वपदरा बापाक स्वर्गान ब्रह्मचार असणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे एकल्या आस्पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र गर्भेसलो आमकां मरतावन सनवलो पॉन्स पिलाताक सुसले ताका कुर्सा जुल्लो तो मेलोन ताका निकेबिलो तो मेल्ले देवलो तिसरे समेलनांतलो जिवन जालो सर्गास सकलो सर्वपदरा बसला तेंता जिवन मेलचे स्पिरितलो सतमंता पवित्रत्म्या कतले पवित्रबेग भक्तां सेक्तार पातकांचे बक्षणे कुळीचे जीवन ससनाचे जिवीत आमेन मोगाळ बाबेनो देव आमचो मोग करता आमी ताच्या दृश्टीन मोलादीक जावन आसा ते आमच्या सुमया मुखार आतां आमची मागणी आमी भेटोवन दिवया आमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक बापा आमचे मागणे आयक मोगाळा बापा पवित्र सभेच्या सर्व मुखेल्यांक पापसैबाक बिस्पांक याजकांक आनी धर्मीक भाव भयणीक आपल्या आदर्श जिणेद्वारे तुजी बरी खबर सर्व लोकां परगट करूंक गरज आसली कृपा दी म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक आमच्या राजकारभाऱ्यांक राख आनी सांबाळ तांणी परजेच्या बरेपणाक कळनासता वावरिशें तांकां तुजो आदार दी म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक आमचे बवारी पोटाक खाण नासतना कश्टूंच्या भावा भयणी थंय आमी उदार जावच्याक आनी कितेंच काण विबाडिना जावच्याक आमची मोत उजवाडाय म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक आमची देणी आमच्या स्वार्था खातीर न्ही बगार पेल्याचे उदरगते पसत म्हूण वळखून हे दिशेन कार्याळ जावंक आमकां फावो कर म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक समेस्त पिडेस्तांक आनी प्रायवंतांक तुका आमी समर्पिता तांकां तूं बरे भलायकेंत सांबाळ तांची सेवा करतल्यांक आशिर्वाद दी म्हूण मागता
बापा आमचे मागणे ऐक. येवकरिस्ताच्या मेजाबावरी हजर जाल्लेल्या आमी सोमेस्तांनी दिसपडते जिणेंत खरी विंसवण करून तुज्या राजा खातीर सदांच जियेशें कर. आमी एकामेकाचे गरजेंत सदांच पावोवन माया मोगान कुटुंबांत जियोंक तुजी कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. मौनपणी थोडो वेळ आमची कसली गरजो सुम्या मुखार समर्पिया. मोगळा सर्गींच्या बापा, तूं आमचो मोग करताय, आमी तुज्या दृश्टेन मलादीक जावन आसा. त्याच मोगान आनी काकुळदीन आमकां सदांच तूं राग सांबाळ. आमी आज कितें मागता आमची मागणी तूं आशिर्वादीत कर. हे मागणे हांव करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. कितें दिव तुका सर्वेस्परा, जीवन आमचे भेटयता. पुण्या सवे वायना सवे मानून तुगे म्हूण परता. कितें दिव तुका सर्वेस्परा, म्हज्या भाव भयणो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पदुदार देवाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या परिसभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा तुज्या उदारपणान आमकां दिल्याय, ती देणी आमी तुका ओंपता. ती तूं दयेन मानून घे. ह्या बलिदाना वरवीं आमकां ह्या संवसारांत पवित्र कर आनी सासणाच्या सुखाक पावय. हे आमी मागता आमचे सुम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजा उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदर आनी सासणाच्या देवा, सर काळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्त आमचे सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायदे आसो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवनपणान शिकले आमा समेस्तांक जिवीत ससनाचें. आपल्या महिमेवोन सर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गींची. देखून आतां सगळ्या देवतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवा. तुज्या वैभवा ओ सगळी तुका जय. ओ सगळी तुका जय. ओ सगळी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय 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 जय. ओ सर्गी तुका जय. ओ सर्गी तुका जय. ओ सर्गी तुका जय. बापा क्रूस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून हिंदनी पवित्र कर म्हूण मागता हांव. जावं ते आमकां आमचे सुम्या जेजू क्रिस्ताची कोडू आनी रगत.
आपले कुशेन स्मरण सत्संगेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची. तेचपरी जेवण जातासतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे बसत आनी सुमेस्त मनशां बसत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात. भावार्थ सो घोट परगटुया. सुम्या जेजू आमी हो बुंडो खाता आनी हे कासिंतले पियेता तितले पोटी तूं वैभवान येस आमी तुझे मरण परगडता. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सुरमळची काल सुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कुडारगत सेवतले आमी सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या और एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक के पृथ्वीचेर विस्तारलेला तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरोस धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां तुज्या इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण मागता बापा. आंकवार मरिये देवाची माये संगाती भगेवन सुसे तिचो पती भगेवन धर्मदूता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर विशेषतः सारनोड आणि सान जुझे फर्नांडीस तांचे बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. देव आमचो मोग करता आमी ताका मोलादीक जावन आसा तर ताच्या मोगान सदांच रावोंक सर्गीचें राज जोडोंक जायश्ची कृपा सुम्या कडेन आतां आमी मागया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येव तुजी कुशी सदां जाता तशी रान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बगोस आनी आमकां ताळणें बुडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमचे सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे परवशान तरेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या शिसांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्टी घाल आनी तुजे कुशे परमन तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुजी येताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया.
देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. भाव भयणीनो, पळया देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितरे म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरान भलायकी मेळटली. भुंडो जिवितासो उजवाड संसारासो सोमी जेजू मोजो. दैवी खानान पोसो आत्मिकतान भागोसो एक मातास्रो मोजो. जेजू गोड्या बऱ्या दितून जिवीत म्हाका. जेजू क्रिस्ता खऱ्या दयेन तूं पाव म्हाका. अत्रेकाच्या कुंभाराचे मागणे. मोगळा जेसू, मोगळा जेजू, तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हणून खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पातयेता. हांव पातयेता. हांव सर वस्तू प्रास हांव सर वस्तू प्रास तुजो चड मोग करता. तुजो चड मोग करता. आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयेवन पातयेवन हांव तुका वेंगोवन धरता. हांव तुका वेंगोवन धरता. आनी हांव तुजे थंय आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू तुजे तावन जेजू तुजे थाळ केदिंगस हांवें केदिंगस हांवें वेगळो सार जावंक वेगळसार जावंक म्हाका सोडी नाका. म्हाका सोडी नाका. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, तुज्या पुतान आपल्या कश्टा मरणाच्या उडासाक उतरावरत्या मोगान आमकां घडोवन दवरला. तो संस्कार आमी आतांच घेतला. ताचे वरवीं सासणाचें जिवीत आमकां मेळाशें कर म्हूण आमी मागता. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. कोरोना पिडे वरवीं कश्ट जाल्ल्या बसत मागणे. सर पदवेदार आनी काकुळतीच्या देवा, तूं सगळ्यांनी सर रचनांक तुजो मोग दाखयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या सुवात्यांनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्या खातीर आमी करता ती मागणी आयक. पिडा बेगीनच ना कर. पिडा लागलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाच्यांक गूण कर. सोद वावरांत आसा त्या दोतोरांनी ह्या पिडेक बेगीनच वखद सोदून काडिशेंक जावं. सरकारान आनी भलायकी क्षेत्रांतल्या वावराड्यांनी लोकांच्या बरेपणा खातीर जगती मेटां काडिशे तांचे खातीर आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोट तुमची सवय आसूं. तुमचे सवय आसो. आनी सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून या जेजूच्या मोगन आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. दी म्हज्या दिव्यान तेल हांवें जळच्या. दी सोम्या तेल म्हज्या दिव्यान. दी म्हज्या दिव्यान तेल हांवें जळच्या. फाव कर जळच्या आखेर पर्यंत. गाव्या होजाना, गाव्या होजाना, गाव्या होजाना रायांच्या राया. गाव्या होजाना, गाव्या होजाना, गाव्या होजाना राया.
म्हज्या काळजान मोग सेवा करच्या दी सोम्या मोग म्हज्या काळजान दी म्हज्या काळजान मोग सेवा करच्या सेवा करूच्या अखेर पर्यंत गाव्या होजाना गाव्या होजाना गाव्या होजाना रायांच्या राया गाव्या होजाना गाव्या होजाना गाव्या होजाना राया मोगाळ पुता सोवे हांव पार मोरी आशीर्वाद दीव आमकां भगवान पुरुषाचे करुवे नेर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.